येता येता नाही असं म्हणून आयज तुमी सरपंच म्हणून दिल्याक जाल्यार सो कशे तरेन पळयता आनी कितें प्लॅन्स आसतले तुमचे फुडें एज अ सरपंच? हांव पयलेच फावटी पयलें 5 वर्सां पंच म्हणून आसलें ह्या वाड्याचें बास्तेग्रेस वॉर्ड नंबर 4 आनी आतां हांव सरपंच जालां. पयलीं आमचे एम सरपंच जालें. आतां म्हाजो टर्म आहलो तेणें आतां म्हाका चार्ज दिल्या. आनीक हांव म्हाज्या सराच्या एक्स MLA फ्रांसीस सिल्वेरा तेणें म्हाका खूब सपोर्ट केला. बेनी सिल्वेरा, डेप्युटी सरपंच एलन सिल्वेरा आनी म्हाजी सगळीं वांगडी पंच मेंबर्स सगळ्यांनी म्हाका बरे भशेन हेल्प केला आनी हांव सगळ्यांची बरे भशेन कामां करतालें. आनी सराक आमच्या एक्स MLA फ्रांसीस सिल्वेराक चड आनी चड देव बरें कोत्ता हें म्हाका पावंड येता तेणी चड म्हणटा. सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. एज अ सरपंच पंचायती खातीर तुज्या टेनवरान तूं कितें कितें करपाचें हेतार आयला जावं कितें कामां आसतलीं जावं आनी कितें डेव्हलपमेंट म्हाजी जायतीं काम उरलेलीं हाय आनी दुसऱ्यांनी वाड्याचेर हांव कोण सांगता ती पंच सांगता तेंची हांव सगळ्यांची बरे भशेन कामां करून घेतालें. आनी सगळे आमी 7 पंच मेंबर आहाय आमचे हेजे आनी दुसऱ्यांचीय पंच बरे भशेन हांव सगळ्यांची कामां करून घेतालें. आयज आगसाई पंचायत सेंट लॉरेन्स विलेज पंचायत आगसाई हे न्यू सरपंचीचें इलेक्शन जाल्लें आनी आयज आमच्या इलेक्शनाक पंचायत मेंबर आसले. आयज तेणें फॉर्म भरलें आनीक अनओपोज बाय सॅली गॉन्साल्वीस हे आमचे आयज सरपंच म्हूण निवडून दिल्लें आसा. सगळ्या पंच मेंबरांनी ताका अनओपोज म्हूण ताका आयज ही कोदेल फावो केल्ली आसा. हांव बाय सॅली गॉन्साल्वीसाक काळजांतान शेबासगी आनी परबी दितां आनी मागतां बाय सॅली कडेन जे तुजे पंचायत मेंबर तुज्या वांगडाक आसात आनी सगळ्यांनी तुका सपोर्ट केला ते भाशेन तूं सदांच ह्या आमच्या विलेज पंचायतीन सगळ्या गांवच्या लोकांक तुवें तुजो आदार आनी सहकार दिवचो म्हूण मागतां. खंयचोय लोक ह्या आमच्या गांवचो येयलो जाल्यार तुजे कडेन कसलेंय काम घेवन येयलो जाल्यार जाता जाल्यार तूं हें काम तांकां सगल्यांक काम करून दी. कोणाकूच कामां केन्नाच तुजी आडाय नाका. हांव फाटीं आमचें बाय सरपंच बाय फेर्नांडीस आहलें आनी सदांच तेणें खुबशें काम बरें करीत येयलेलें आसा आनी केन्नाच हांवें कोणाचेंच आयकोंक ना कोणाचें काम तेणें पेंडींग दवरलेलें. पूण हांव मागतां सगल्या पंचायत मेंबरां कडेन ताका तुमी सपोर्ट दियात आनी आमचें जें पॅनल आसा जें आमचें BJP हें पॅनल हें आमचें BJP सरकार चलता आनी ही पंचायत आमची BJPची आसा म्हूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. कसलेंय कितें काम आसत जाल्यार ही आमची पंचायत कोणाकूच केन्नाच कितेंच काम आडावपाक केन्नाच दिवपाक ना आनी कोणाचें काम जाता ते भाशेन आमचें सगळ्यांचें कोणाचेंय खंयचोय जावं तो पार्टीचो खंयचोय मनीस जावं खंयच्याय धर्माचो जावं ही आमची आगसाई पंचायत केन्नाच कोणाचें काम आडावपाक ना. कशें कितेंय तरी इल्लिगलिटी आसो तो कोणेंय ऑब्जेक्शन केलें जाल्यार तेन्ना तें सरपंचाच्या हातीन आसना. जरी तो जाता जाल्यार सरपंचा हो काम ही सरपंच आमच्या सेंट लॉरेन्स विलेज पंचायतीन सदांच काम करपाक फुडें आसतलो. आमचो आदार सहकार ताका सदांच आसतलो आनी सगळ्या पंचायत मेंबरांक आमचो आदार आनी सहकार आसतलो म्हूण भास दितां. आनीक मागतां सरपंचा कडेन जेचे भाशेन फाटल्या टर्मान तुका सगल्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा सरपंचान फाटल्या मेंबरांक तुवें सपोर्ट केल्लो ते भाशेन सगल्या पंचायत मेंबरां कडेन मागतां ताका सपोर्ट करचो. बरे भाशेन तुमी सपोर्ट केलो जाल्यार ताका बरें काम करपाक इजी जातलें आनी जायते कामां फाटलीं उरलेलीं आसतलीं. जायते पेंडींग वर्क्स आसतलें जी पेंडींग वर्क्स जे आमचे पंचायत मेंबरांची पेंडींग वर्क्स आसा तें तुज्या हातीन तूं घेतलां आयज व तुवें ती बरे भाशेन सगल्या पंचायत मेंबरांचें काम करपाक तुका कडेन मागतां. आनी आमचो जे सरकार आसा BJP सरकार आसा जे पंचायत मिनिस्टर आसात चीफ मिनिस्टर आसात आनी सगळे कावन्सील ऑफ मिनिस्टर आसात तुका कसलोय खंयच्याय डिपार्टमेंटान आदार जावो जाल्यार आमचो आदार आनी सहकार तुका सदांच आसतलो म्हूण भास दितां. आनी तुजेर देवाचो आशिर्वाद सायबिणीचो आशिर्वाद तुजेर मागतां आनी आमची आगसाई पंचायत बरे भाशेन चलोवची म्हूण
तुका आमचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. सगल्यांक हाजीर आसलेल्यांक कार्ड जाणता आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी पंचायत मेंबरांक आनीक रिक्वेस्ट करता तुमी ताका बरे भाशेन सगल्यांनी सपोर्ट करपाक तुमचे कडेन मागता. बाब, आयज तुमी डेप्युटी सरपंच आसा आनी सरपंच आयज न्यूली तुमचो दुसरो इलेक्ट जाल्लो आसा, कशे तरेन पळयता? सो पयले सराचेर हांव आमचे अनुपज बाय सॅलीक हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. तशें आमचे हेर वांगडी सगळे पंच आसा, पिदू, एमी, हिरेश, बेने आनी विक्टोरिया, जुलियट. अंडर लिडरशीप ऑफ फ्रांसीस सिल्वेरा ही पंचायत घडलेली आसा. ही अनुपज जावन आसा पंचायत. सो हांव आमचे सरा कडेन, आमचो मोविन सरा कडेन मागता, आमचे कितें जरी तर कामां कितें गेली जाल्यार आमकां सगळे तुमी कामां करचे. आनी फाटीं आमच्यो खूब इश्यू जावन हिंगा जालेले आसा. एक रिगार्डींग सेक्रेटरीक लागून सेक्रेटरी आमची खूब कामां पेंडींग दवरतालो. खूब जाणांचे एलिगेशन येताले, खूब लोकलांचे खूब कंप्लेन येताले. सो हांव मोविन सरा कडेन सांगता हेजेर मातशें स्ट्रिक्टली एक्शन घेवचें. सो आनी हांव आयकोन जाणा भाशेन म्हाका 2 दीस चार्ज मेवलेलो हे पंचायतीन आतां. सो हांव आयकताले भाशेन आमचे एक 11 lakhs पेंडींग आहले हिंगा पयशे. सो हांव मागीर BDO कडेन गेलो. सो मागीर BDO म्हाका सांगूंक लागलो तुमचो हे सेक्रेटरीचे कायदो तुमकां सांगपाचें कशें कितें तें 2021चे ते खबर. सो हे सेक्रेटरीन इन्फॉर्म करूंक जाय हे आदले बॉडीचे पयशे. सो हे परते गोवोरमेंटाक गेलेले आतां. सो आमकां सेक्रेटरी सांगूंक जाय बाबा तुमचे पयशे आसा, कशें आसा, कितें आसा. आमकां टील आतां हांव 1 वर्स जालां हांव न्यू हे बॉडीन जावन. सो हिंगा खूब इश्यू आसा तो सेक्रेटरी पयलीं सद्याक आमकां कांय सांगना कसलो फंड आहा कितें आहा. इतले हांव मिटींग सद्या एटेंड करता. आमचे पंचायतीन कितलो फंड आहा तेवूय आमकां केन्ना आयज पासून कांय सांगना. कितले फाटी जाल्यार कसले रिस्पॉन्स दिनालो, कांय सांगनालो. सो हांव मोविन सरा कडेन सांगता हेजेर चवकशी करचे आनी कितें हिंगा लोकलांक कितें फेस जाता तें हिंगा तूं आमचो BDO DOP आहा तांकां हिंगा इन्क्वायरी करूंक लावचे बाबा पंचायतीन कितें चल्लां तें. सो हांव मोविन सरा कडेन मागता आमचे पंचायतीन मातशी नदर घालचे. देव बरें करता. सेक्रेटरीचें काम आसता पंचाक गायड करपाक बाय गव्हर्मेंट रूल कशें वचपाक जाय आनी कशें चलोवपाक जाय तें. बट तुमच्या प्रमाणे सेक्रेटरी काम करना. सो कित्या खातीर हो इशू फेस जाता सो तुमकां? हांव नोको हांवें खूब पाटी BDO कंप्लेन केले, डायरेक्टर ऑफ पंचायती कंप्लेन केले. OSD आसा आमचे मोविनाचे OSD मॅडम इटेलाकूय कंप्लेन केले खूब पाटी. हिंगा कॉपरेट आमचे सेक्रेटरी आसा तो आमकां कॉपरेट करना. खूब जाणांची लोकलाची कामां सगल्यांची पेंडींग दवरता. सो हांवें खूब पाटी कंप्लेन केले आनी टायमार पासून हो सेक्रेटरी केन्ना टायमार केन्ना आसनालो. एवरी टायम कंप्लेन करतालो. कंप्लेन करून हांव मागीर थकलो, हांव उगी रावलो. सो म्हाजो केन्ना चान्स येतालो हांव सरपंच म्हाका केन्ना एक्टींग सरपंच मेवतालो तेन्ना हांव एक्ट करता. सो हिंगा कितें म्हाका पयर आतां 2 दीस चार्ज मेवलो. हांवें दुप करून कितें पेंडींग उरला. सो आमकां एडिशनल आमकां चार्ज मेवलेलो आमचो ऑजवीन सर. तेणें म्हाका सांगलें बाबा तुमचे 11 लाख तशें सेक्रेटरीन तुमचे पेंडींग दवरलेले आसा पण. सो तुकडे जाता जाल्यार BDO कडेन उलय आनी हें कामाक हें घे म्हणून. सो हांव BDOच्या वांगडा गेलो. सर हें कशें कितें तो सांगलो तुमचो आदलो सेक्रेटरी आहलो पळय तेणें तुमकां सांगूंक जाय असो असो फंड आसा ते तुमी तेन्ना करूंक जाय. सो आयज लास्ट डेट 29 कितें खबर. आतां आनी कांय करूंक जायना. तो फंड परतो गोवोरमेंटाक वयतलो 14 फायनान्साचो फंड. सो हिंगा अशींच कामां चल्ले सगळीं पेंडींग. हिंगा कांय प्रोग्रेस म्हणटा तो कांय ना डेव्हलपमेंटा रिगार्डींग. आयज हांवें तेका एक काम सांगला तो 10 पाटी काम सांगूंक पडटलें तेका. एक काम 10 पावटी. हें म्हाका घडलां हांव न्हू हेर पंचायत हांव सांगना हें म्हाका कडेन घडटालें. सो आनी लोकलांक मागीर हांव लोकलान सद्दां म्हाका सांगतालें एक पाटी 10 पाटी फोन करूंक पडटालो आनी केन्ना फोन रिसीव केन्ना करनालो. सो हांव मागता आमकां एक बरो सेक्रेटरी दिवचो आमचे मोविन सराक आनी मुखार आमची उदरगत कितें कामां आसा पळय ती जावची. देव बरें करूं.